गाइज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा सगळी. आणि आयजूय बी तुमकां कांय असो व्लॉग असो चाडू ना. आणि आयज बाबागे क्लिपिंग्स हांवें कांय घालूं ना कित्याक तेगी ना कांय काडलोली हाय थोडी काडलोली ती हांव मागीरची एक व्लॉग करतना सगळी तितून घालतले. ओके सो हितून बी कांय घालिना. सो आयज तुमकां हाडल्या रेसिपी रोस आमलेटाची रेसिपी हाडल्या तुमकां. ओके सो ती रेसिपी हांवें कशी केल्या न्हू सो ती तुमकडेन हांव शेअर करता. सो आतां रेसिपी स्टार्ट करुया. ओके सो गाय थिंग चिकन गेला वॉश केला आणि ताका आलें लसूण पेस्ट आनी मीठ लावन हांवें सायडीक दवरलेलें. ओके आनी मागीर 2 कांदे घेयला, ग्रीन चिली घेयला, सोय घेयला. 2 कांदे म्हणल्यार एक कांदो हांव सोय भाजून आनी मागीर वांटपा आनी एक कांद्याची फोण्ण मारपाक घेयलेलें. सो हांवें पयलें भाजलें तेल घालून सोय कांदो आनी ग्रीन चिली बाराबर घायले आनी भाजलें. हिंगा म्हाजी फ्लॅश लायट चलना आहली, बॅटरी लो आहा म्हणून. सो मातशी कावूक कसा आनी गरम मसाला घेयला आनी मागीर 2 ते 3 कुलेरां गरम मसाला घायला सोय भाजल्या उपरांत आनी ते बी भाजल्या बरें. ओके 2 ते 3 मिनटां अशें भाजलें मातशें उगोन आनी मागीर हांवें ते मिक्सरार घालून थोडें उदीक घालून पेस्ट केला. सो पेस्ट केर म्हाजो रेडी आहा. सो मागीर एक पॅन घेयला हांवें आनी तितलें थोडेंशें तेल घालून गरम केला आनी तितून मागीर कांदो आनी टोमोट घायला. ओके पयलीं कांदो फोण्ण मारून घेयला आनी मागीर हांवें टोमोट घायला आनी टोमोट मोव जाल्या उपरांत मागीर तितून हांवें चिकन घायला आनी धांपून दवरला उगत मातशें उगत कित्याक चिकनाचें उदीक सुंटो न्हू तेका लागून मसालो पयलीं घालूं ना. फकत चिकनू घायला आनी 2 ते 3 मिनटां अशें धांपून हें केलां शिजयला. ओके आनी मागीर तेगे उदीक सुटल्या उपरांत मातशें वगता आनी मागीर तो मसालो वांटलो तो घायला तितून. हांवें मसालो वांटलो तो घायला आनी ते हांवें इल्लें उदीक हाका आनी मिक्सराक लागून तें मुतलें थोडेंशें ओतून उदीक घायला आनी तें शिजोवन दवरला. म्हणजे शाकोती सिंपल शाकोती रेडी आहा. ओके शिजोवंक दवरला सायड बाय सायड. मागीर दुसरी तयारी केली नाल्यार आतां आमलेटीची तयारी करता सायडीक. सो हें मागीर शिजलें आनी मागीर बंद करून हांवें दवरलें. 2 तांतयां घेयला, एक कांदो, ग्रीन चिली आनी फ्रेश कोरिएंडर. ओके आनी कातरून एक बावलान घायला आनी मीठ घायला तुमगे टेस्टा प्रमाण तुमी घालून जाता. तांतें घायला आनी मारला आनी मागीर एक पॅन घेयला आनी तेचे ऑयल घालून आमलेट केल्या. ओके सो आमलेट केल्या आनी मागीर दाखयता तुमकां कशें तें. लेमन आनी कांदो हांवें गार्निशींग दवरलेलो कातून तेचें आमलेट घेयलें. तेजे वयल्यान मागीर हांवें शाकोती घायल्या चिकनाची. ओके पयलीं ग्रेवी घायल्या आनी मागीर चिकना कुडके घायल्या ग्रेवी घायल्या सारकी. सो तुमकां कशें तुमकां पयलीं ग्रेवी तेजे वयल्यान तांतें आनी तशें बी घालून जाता. हांवें पयलीं आमलेट दवरल्या ग्रेवी घायल्या आनी तेचे वयल्यान कांदो आनी लेमन दवरल्या. होप सो तुमकां मागीर रेसिपी लायक जाता म्हणून. ओके मीट नेक्स्ट व्लॉगान गायस. चिकन रोस मलाई. सो गायज तुमकां मागीर रोस आमलेटाची रेसिपी कशी दिसली बरी दिसली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करूं विसरू नाका. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. आनी हांव जाणा तुमी मिस करता देनू बाबा म्हणून. सो देनू बाबागे क्लिपिंग्स हांवें त्या ब्लॉग्सांनी हाडटले पूण आतां तुमकां दाखयता म्हाजी खुशी खूब आबोगलोलो. ओके बाबा हाय शे. हाय गायज. Hi guys, हेड मॉम. it's mom. बाबा हेड मॉम. Papa, it's mom. Eating Okay biscuit now. now eating biscuit and drinking dudu Taking the door. and eating biscuit. तो राती कडेन न्हू तो आतां दूध पिवयता तेका आनी बिस्कीट मागोन हाडल्या मम्मी कडेन. सो आमी आतां हे कुडका. सो हेजे ब्लॉग्स तुमकां येतले मागीर. ओके थोड्या दिसा येयला चड दिसा येवना, 1-2 दिसा येयले कितें कामां लागून. ओके तेका लागून हांव व्लॉग तुमकां मागीर हाडटलें कित्याक व्लॉग एडिटींग बी करपाक म्हाका तितू टायम मेळना. सो ही रेसिपी न्हू वॉयस घालुनूच इजिली म्हाजें हें जातलें म्हणून सो घालताले तुमकां हांव व्हिडियो हाडला रेसिपीचो. होप सो तुमकां लायक जातो म्हणून. ओके टील देन बाय गायज.